दिता ते मोडटकीर तांकां 2000 दितात. 2000 कांय जायना. तेही आपल्या लक्षांत आयलां, तेही मागणी आशिल्ल्यो, तेही बजेट आपूण वाडोवन म्हणजे रिपेर्स आनी हे वाडोवन दितलो हेंय ताणें सांगलां. आनी आमकां होप आसा, आनी होप सगळीं मनशां आसची. तुमकांय होप आसा की कितें जाता तें बरेंच जावचें आनी जायना जाल्यार परते कोणूय मनीस आसूं तो आमी परते आंदोलनाक परते मुखार सरतले आनी आमी न्यायाक परते सगळे या मिनिस्टरांचेर असा विश्वास म्हणून आयल्या म्हणून ही कर्टसी विजीट कित्याक आमी ताजें कामय पळयलां, लोकोत्सवय पळयला आनी इंट्रस्ट पळयला. मेन म्हणटी सेन्सिटिविटी आपोवन हाडप. येस, आय एम रेडी टू टॉक टू यू. इतलेंच बरो एक कलाकाराक. शापदां सांगचे परस और सुपारी घेतल्या आमी म्हणून अशी एरोगंटली उलोवची परस जेन्ना मनीस यो आमी बसया आमी उलोवया हें म्हणटा तेन्नाच मनशाची एक लेवल कळटा, एक कर्टसी कळटा आनी इंट्रस्ट. पयलींचो मिनिस्टर आपयनासलो तुमकां? हें तुमकांय खबर आसा आनी आमकांय खबर आसा. आमकांच न्ही, तो कसो एसेंब्ली भितर जापो दितालो हेंय खबर आसा. आनी ताकाच लागून ह्यो सगळ्यो कॉन्ट्रोवर्सीज निर्माण जाल्यो आनी कला अकादमीची दश जाली. सो एटलिस्ट कोण सेन्सिटीवपणान तुका आपयता यो आनी बसया आनी उलया म्हणटा तेन्नाच त्या मनशाक आमी रिस्पेक्ट करता. आनी हेंय ना की फाल्यां जर आमचें जायना, आमच्या मना सारकें जायना तर आमी परते रस्त्यार आसात. आमी लास्ट मिनीट पर्यंत झगडटले हें आमी आश्वासन दिलां आनी उतरी. सो हेका उबी रावपाचें ना. हेका रिस्पॉन्सिबल तुमी पयलींचो मिनिस्टर आहा म्हणटा हें जावपाक दुरुस्ती हें जावपाक. हें आतां हांव परते कित्याक सांगपा जाय? हाका रिस्पॉन्सिबल कोण? न जावपा रिस्पॉन्सिबल पुलीस मिनिस्टर आशिल्लो, ते करप्शना रिस्पॉन्सिबल कोण आशिल्लो हे टास्क फोर्साची सगळी जातकीर आनी बाकीचे इन्व्हेस्टिगेशन जातकीर जे हे मिनिस्टरान आमकां सांगलां की आपूण करतलोच तें मागीर कळटलें. आतां टास्क फोर्साच्या बाबतींत आमी ताका सांगलां की जो प्रोसेस आसा तो स्पीडअप जावचो आनी हेज प्रॉमीस ही वील मीट द CM आनी इमिजिएटली टास्क फोर्साचे IIT चेन्नयचे आनी 2 विजीटी आसा. बाकी जे कितें करपाचें आहा रिपोर्ट्स आहा ते सगळे आय वील सी दॅट इट हॅपन्स व्हेरी सून. आपले टेन्युरा हे जावचें अशें आपलेंय मत आसा, हें आसा, इच्छा आसा. तेन्ना आय थिंक एट द फर्स्ट मिटींग वी हॅव टू गिव हिम द बेनिफीट ऑफ डावट आनी तो करतलो अशें धरून आमी आज वतात. पूण जर हें जालें ना जाल्यार आमचे कडेन पयलीं आमी जें कितें पळय केलां तें आमचे कडेन आसाच पार्ट. So we are not going to let this go. This will come to a logical conclusion, both as far as renovation of Kala Akademi and finding out the culprit. सीएमांकडे केन्ना मिटींग जातली?